问人都敢。我的耶稣，那么都敢。努力耶稣，问人都敢。无聊的吧，离风绕来，萨克拉梅达，拉古纳萨。जेजू मुझा मोगा आणि मुझा राया या संसारांत सबार संबंधांक जर जीव अस जाई तर तुवें थंय वस्ती करी जाई आमच्या हरएका संबंधाक जर अर्थ ये जाई तर थंय तुवें वस्ती करी जाई दुलोब जेजू तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता तुजी किर्ती परगडता आमच्या दिसपडत्या जिणेंत आमच्या हरएक परिगतींत आमच्या हरएका कश्टांनी आमच्या हरएका अनुवारांनी आमच्या हरएका कामांनी जेजू मोगाळा जेजू दिता हांव तुका अर्गां तुजे लागीं आमचो संबंद घट करूंक आज आमी आयल्या तुवें तुमची उतरां स्विकार करन ती उतरां जिणेंत जारी करूंक तुजी कृपा मागोवंक आमी हांगासर आयल्या दिता हांव तुका सोमया आराधन दिता हांव सोमया तुका होगळाप दिता हांव सोमया तुका वंदन स्तुती गायन
म्हणता हूं तुका जय जय काळजांत हूं, म्हणता हूं तुका जय जय आमच्या हरियेका कष्टांत हूं, म्हणता हूं तुका जय जय आम्ही हांगासर वस्तीकरच्या ह्या वक्ता हांगासर आसच्या ह्या वक्ता आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांज्या तर्फेन जे कोणाक हांगासर येवंक हजार जावंक अवकाश जावना प्रयत्न करनी ती सलवल्यांत तांचे तर्फेन जे कोणाक हांगासर येवंक मौन आसले विविध कामां निमती तुरंत गरजा निमती भोशा हांगासर येवंक तांकां जावना तांच्या तर्फेन मोगळा जिजू तुका आमी अर्घां दितां, तुका आमी वंदन दितां, तुका आमी स्तुती दितां, तुका आमी गायन करतां, तुका आमी जय जय म्हणतां, तुजी स्तुती आनी वाखणणी करतां। अर्घां तुका सुमिया जिजू, अर्घां तुका सुमिया जिजू, स्तुती तुका सुमिया जिजू, स्तुती तुका सुमिया जिजू, महिमा तुका सुमिया जिजू, महिमा तुका सुमिया जिजू, आराधन तुका सुमिया जिजू, आराधन तुका सुमिया जिजू, जय जय तुका सुमिया जिजू, जय जय तुका सुमिया जिजू, वंदन तुका सुमिया जिजू, वंदन तुका सुमिया जिजू, आराधन तुका सुमिया जिजू, आराधन तुका सुमिया जिजू, ओगळा तुका सुमिया जिजू, ओगळा तुका सुमिया जिजू, आराधन तुका सुमिया जिजू, आराधन तुका सुमिया जिजू, हालेलुया, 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 मगळा जिजू आमची उतरां केवल ती उतरां जावन उरतात काळजांत हांव ती येतात जावंक पुरो आमच्या जिणयेच्या सर परिगतेतान ती उदेतात जावंक पुरो पूण तरी समिया ती उतरांस जावन उरतात दी आमकां सकत आमची उतरां आमी गायना जावन बदलूंच्याक दी आमकां सकत तुजी कृपा सदांच आमी भोगच्याक दी आमकां सकत कळमीत नासतना तुका आराधन करच्याक आमी हांगासर आसांव परत तुका दितां आमी अर्घां तुका दितां आमी स्तुती तुका आमी दितां होगळाप मुखार हाडन सर्व आमचे समस्ये मुखार हाडन सगळे आमचे जिवन मुखार हाडन सर्व जी व्यक्ती जाणी आमच्या लागीं मागोवंक विसारला तांकां ह्या सर्वांक मुखार हाडन तुका आमी गायतांव आमच्या काळजांत हांव दितांव तुका स्तुती समिया जेतना तूं हांगासर हजार आसाय बापी हांगासर आसा पुती हांगासर आसा जेतना बाप आपली कर्तुवां दाखयता जेतना बाप रस्त्याचें काम मुंदरून व्हरता तेदना तूं आनी पवित्रत्मताच्या संगता तुमी सदांच आसात जेदना पवित्रत्मा आमकां सर्वांक बेसांव दिता जेदना पवित्रत्मा आमकां कृपेन मोगान ध्यानान भरता जेदना पवित्रत्मो आमच्या थंय आसले सर्व मेळे बसमून आनी बसून उडयता तेदना थंय आसा तूं आनी बाप सुम्या आतां तूं आमचे समोर आसाय बाप आनी तूं जावन आसाय पूत आनी पवित्रत्मो त्री एक देवस हांगासर तुमी हजार आसात तुमकां आमी वंदिता तुमकां आमी वाखणता तुमची किर्ती आमी गायता तुमची स्तुती आमी गायता न्हय केवल उतरांनी न्हय केवल आमच्या गायनांनी बागार आमच्या कुटुंबाच्या हरियेका सान्या दर्पेन आमच्या सर परिगतेत हांव न्हू आमच्या काळजाच्या हरियेका अत्रेकात हांव न्हू हरियेका उमाळ्यात हांव न्हू तुका आमी गायता हें जावन आसा आमचें गायन बचन कया ये या बचन करया कोई सोमिया तुझे बचन करता बापा पूता पवित्र त्या या बचन करया या बचन करया ये या बचन करया ये या बचन करया बापा पूता पवित्रत्म्या ये या बचन करया वही मगाचन भजन करूंक जाय आम्ही आमच्या काळजात आवनो बापाक पुताक आणि पवित्रत्म्याक ज्या बापा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या आणि सगळी सृष्टी उदेल्या ज्या बापा पुता आणि पवित्रत्म्या जावनो आमचे सगळे जिणे उदेला ज्या बापा आणि पवित्रत्म्याची आणि पुताची ती हाजरी आमच्या जिणयेत आसा आणि त्याच त्री एक देवाक वंदूंक आमी फावो त्री एक निजा देवाक त्री एक देवतो आणि ताका वंदूंक आमी फावो
परत ताका वंदिया आमच्या भजना मुखांतर आमच्या गायना मुखांतर येया अर्गा आमी दिव्या पै अर्गा दिया देवा बापा कामच्या दनिया देवा येया अर्गा आमी दिव्या देवा बापा कामच्या दनिया भजन करया येया भजन करया बापा पुता पवित्र त्या येया भजन करया वही मगाचानो देवा बापा कामी भजन केले देवा पुताक मी भजन करूंक फावो कित्याक देव जेदना आमचो मोग करता म्हणलें ते शाबीत करचे खातीर देवूस जालो मनीस पुता मुखांतर आनी तो पूत आमच्या जिणयेंत आयला पूत आमचे बरीस जियेला आमच्या गतीन तो जियेला पाताक एक सांडून मनशान कशें देवाच्या मोगान जियेजई म्हणलें ताणें आमकां दाखोवन दिलां ताचें भजन करया ताका अर्घां दिवया ताणें आमकां सलवासांव दिलां ताणें आमकां सोडयलां पातकांतान मुक्त केलां आनी देवाची भुरगीं जावचें वर्तें दायज आनी हक्क ताणें आमकां दिलां ताका भजन करया आमचें समर्थ आसा ताका आमी अर्घां दिवया ताचें भजन आमी करया नमस्कार करया नमस्कार करया पुता येशू ख्रिस्ताक आमच्या समिया येया नमस्कार करया जेजू ख्रिस्ताक आमच्या समिया कश्ट मरणाचे नियाडूया येया भजन येया भजन करया भजन आमी करया येया भजन करया बापा पुता परात्रिता येया भजन करया वही मगाचन भजन आमी केले देवा पुताचे आता भजन आमी करूंक जाय पराक्लिताचे कित्याक जेजू हो संसार ह्या कुडीन सोडून वेटाना ताणें म्हणलें उतार जावन आसा तुमकां मान आतां बरी सोडून वसाना बगार दिता तुमकां आत्म्याक जो आत्मो म्हजी उतरां तुमच्या मोतीक परत हाडटलो जो आत्मो तुमकां धैर्य दितलो जो आत्मो तुमी कश्टांत आसतना तुमी आनवरांत आसतना तुमी पिडेशिडेंत आसतना तुमी विघ्नांत आसतना तुमकां उलोवची शादी दितलो तुमकां समजोवची ताकत दितलो आनी असल्या आत्म्याक वंदुया असल्या आत्म्याक आराधन करया आमच्या जिणेंत ताचे विणें कितेंच ना मोगाचें न्हू आमच्या जिणेंत ताचे विणें बावार्थ ना बरवसो ना मोग ना आमच्या जिणेंत आमचें धर्मंत ना ताचें विणें आमच्या जिणेंत आमचें अस्तित्व ना ताचें विणें तर मागया ताचे लागीं भजन ताचें करया वंदन ताका करया आराधन ताका करया वंदन आमी करया वंदन करया पवित्रत्या परत्रिता येया वंदन आमी करया पवित्रत्या परत्रिता देण्या दातारा हर्षन गाव्या येया वचन येया भजन करया येया भजन करया बापा पुता परात्रिता येया भजन करया परत येया भजन करया येया भजन करया बापा पुता पवित्रत्म्या येया भजन करया अल्लेलुया अल्ले अल्ले
देवा खरसी हालेलुया हालेलुया मातेवाचे शुभ वर्तमान अध्याय 13 परत्यान सर्गेचे राज एका झाडावरी ते दर्यांत उडयतस सर्व जिनसांची मासली तांतूं सांपडता झाड भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात ते परी घडतले संवसाराच्या अंतकाळार देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यांत थावन वेगळें करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले थंय जातलो विळाप आनी दांत किरलोणी देवाचे उतार हे दयाकन बसात मोगाळ भाऊ भयणीनो आमकां सर्वांक कळीत आसा मासली धरचें कशें गी म्हणून एका ना एका वेळार आमी मासली धरल्या कांय ना जाल्यार मासली धरचें कशें म्हणून आमी आयकलां आनी कोडयाळ घरांक आनी उडपी घरांक मासली खावचें आनी धरचें दोनी नवें न्ही आज जेजू आमकां ही एक ल्हानशी ओपार दिता एका झाडाची आनी कितें तो आमकां सांगता आमचे समोर असो आमचो धनी आमचो मेस्त्री कितें सांगता जिवितांत विविध झाडां गळसून आमच्या आध्यात्मीक आनी अत्मीक जिणयेंत आमी तवळ तवळ मासली दवरूंक आसा जावंक पुरो आमी हांगासर रेतिरेक येतां तें एका रितीचें झाड जावंक पुरो आमी नवें ना करतां मिसाक येतां मागणी करतां सक्रामेंत घेतां कुमसार कुमगार हें सर्व एका ना एका रितीचें झाड जेजून देवान पवित्र सभेन आमकां सर्वांक दिल्लें जें झाड आमी हरयेकल्यान आमच्या काळजांत उडोवंक आसचें हरयेक दीस जें झाड आमी हरयेक दीस उडोवंक आसचें आमच्या खासगी जिवितांत जें झाड आमी हरयेक दीस उडोवंक आसचें आमच्या समाजेंत आमी जियोच्या सुत्तुरांत वय मगाच्या न्हू दिसपडत्या जिणयेंत केदळां आमी हीं झाडां तवळ तवळ उडयतां आनी आमी धरलेली मासली आमी आमच्या तडीर बसून मौनपणी केदळां बरी एका बुटयेंत खोटी आनी एका बुटयेंत घालून विंगड विंगड करतां भौश्या आमचें जिणें साबीत आसता आमकां सर्वांक कळीत आसा आमच्या काळजांत सबार संगती आसात बरें आनी खोटें बरेंय आसा खोटेंय आसा आनी आमी जेन्ना सोमयाच्या मार्गदर्शनान जेन्ना सोमी आमकां सांगता तुजें झाड उजव्याक उडय आज आमी तें कमांड आयकना तो आदेश आयकना पूण ताणें शिसांक दिश्टीक पडल्या वेळार जिवनपणा उपरांत सांगलें पयले उतार तुमची झाडां उजव्याक उडया वय कित्याक तो वळ तुमकां मेळटली मासली हारी हारी न्ही
जिणेंत उजवी आनी दाबी म्हणली कूस आमकां आर्याकल्याक आसा. देवान सदोनी रसल्लें उजवा उजवी कूस आनी दाबी कूस आमी थर करूंक जायना. दावी कुशी देवान दावो हात रसल्यानूच उजवो हाती रसुल्लो. सगळी कूड मोलादीक देवाचें मंदीर तें. पूण दिश्टाव्याक आमी सरी केल्यार एक दिश्टावो म्हूण सांगून आमचें चिंताप आमी आटयलें तर उजवी सायड आमी केदाळाई पॉझिटीव म्हणटा, केदाळाई धनात्मक रितीन आमी खाण घेता. तशेंच दावी सायड आमी नेगेटीव या रिणात्मक रितीन या नॉट सो गूड तितलें एक बरें न्हय अशें खाण घेता. उजवी सायड गी दावी सायड गी, पूण जेन्ना आमी आमच्या जिणेंत जाळ उडयता तेन्ना आमचें थंय आसलें बरेंपण कितें म्हणून आमी तुलन करूंक आसा. आनी तशेंच जें कितें आमचें थंय तितलें सारकें ना त्या मसल्या निमतीं साबार तोंद्रे उदेतात तर त्यो मसल्यो आमी विंगड करूंक आसात. हांवें एकल्ले आयकडे हांवें एक कडे आयकल्ली गजाल अशी आसा. दोग ते एक जाण मासली धरूंक गेले, मासली धरूंक गेले आनी रातीक घट्ट पियेल्ले. तशें राती कालेंगी धरलें, उजार भाजलें आनी केलें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं ते एक जाण गेल्ले, तेगा जाणांची मोडी बळोंक मेळ्ळीं. मासली म्हणून आनी खंयच्याय दिवदाळीक धरन भाजून केल्लें. आमच्या जिवितांती साबार बोटी आमी पिये नांव जावंक पुरो, पूण असलें एक आमाल आसता, या काळोख आसता. आनी तसल्या काळोखान जर आमी हें नेट व्हरता तर युजलेस, कितेंच फायदो ना. केदाळय पवित्र पुस्तक म्हणलो उजवाड, कित्याक किर्तनकार म्हणटा 119 किर्तन 119 वाक्य 105 कितें सांगता, तुजें उतार जावन आसा म्हज्या पावलांक उजवाड. आनी जेन्ना हें उतार आमी व्हरता आमच्या जिणेंत, हर एक दीस आमी वाचता, हर एक दीस ताचें मनन पठन करता, तेन्ना खंडीत जावन तो उजवाड आमचे थंय आसता. आनी त्या उजवाडाच्या बळान आमी घालचें नेट, जावंक पुरो नोवेनाचें, जावंक पुरो मागण्याचें, या आनी इतर कितेंय आमच्यो बऱ्यो कर्ण्यो, हे सर्व जाळां. त्या जाळान कितें शिरकलां म्हणलें आमकां करेक्ट पळोवंक मेळटा, सारकें पळोवंक दिसता, गमता. आनी अशें आमी करूंक फावो. आज सोम्या मुखार आमी आसा, तो जावन आसा उजवाड, तो म्हणटा हांव जावन आसा संवसार असो उजवाड. हांव आसता वरेक हांव उजवाड म्हणटा तो जुआंचो अध्याय. हांव आसता वरेक हांव उजवाड, पूण हांव नातल्या वेळार तुमी उजवाड, हांव नातल्या वेळार तुमी उजवाड. वय मगाच्यान आज आमी हेरांच्या जिणेक उजवाड जावंक आसा. कुटुंबांत आवय बापाय भुरग्यांच्या जिणेक उजवाड जातात, उजवाड जातात मात्र न्ही, विविध जाळां तांकां दितात. पुता तुवें करची ती करणी सारकी गी पळय, दुवे तुवें करची ती सारकी ती करणी सारकी गी पळय. तशेंच एक याजाक, तशेंच विविध आमी विविध रितीन आमची जबाबदारी आमकां जी देवातान लाभल्या ताका सरी जावन आमी झाडां घालता. तशेंच आमी हो उजवाड फांकयता हेरांच्या जिणेंत. तर मगाच्यान साबार पवटी बरी मासली विंसच्या बदला कोटी विंसल्या जावंक पुरो जिणेंत. आज वर्तेली सांव सोमी आमकां दिता, नवी जावंक, नवेंपण आपणावंक, नवेंपण आमकां मेळोवंक आमकां कळीत आसा. आमी कितेंय सूख रितीन सेवल्यार कितलेंय बरें जावंक पुरो, पूण सूख रितीन रांदून सेवल्यार, सारकें आमी रांदिनासतना सेवल्यार फूड पॉयझन जाता. आध्यात्मीक जिवितांती तशेंच, सारके रितीन आमी खंयचीय संगत आमच्या जिविताक खाण घेवना तर फूड पॉयझन जाता. नर्गाना वर्गाना कितेंच आमी केल्यारी तें वर्गाना, कितेंच आमी केल्यारी तें आमकां वर्गाना. जिवितान मस्तो संगती आमी करता वर्गाना, रूस ना, ताची रूस ना. रूस कशी येवची, सारक्या रितीन केल्यार येता.
आध्यात्मीक जिणी वरोवन पळय जायी सारक्या रितीन वरयल्यार तवळ तवळ नेट्टांगल्यार कितें म्हूण कळटा. अशेंच आमच्या खासगी जिणयेंत ती तवळ तवळ नेट्टां घालन आसा जायी. आनी खासगी जिणयेंत जेदना आमी बरेंपण आपणायतांव, बरेंपण जोडतांव, बरेंपण दितांव, कित्याक आमच्या बुटयेन बऱ्यो मसल्यो जाल्यार आमी बरेंत दितांव, जर पाड मसल्यो जाल्यार पाडत दितांव. हें स्वाभावीक नैसर्गीक हाका व्हडलें तत्व आनी तर्क जाय जाय म्हूण ना, समजून काण घेवचें. आनी तेंत स्वामी सांगता संवसाराचे आकरे कितें घडटा ताचेर न्ही पयलीं आमी करया. संवसाराचे आकरे घडच्यो मस्त संगती आसात त्यो करतात, तो तांच्यात वेळा वारी घडतात. स्वामीन सांगलां तशें घडतलें, केदाळा काले कितें सांगूना, ताची चिंता आमकां नाका. पूण आमच्या खासगी जिविताक आमी येवच्या येवया, कुटुंबा जिविताक आमी येवया, सामाजीक जिविताक आमी येवया, आध्यात्मीक जिविताक आमी येवया. थंय साबार संगती आहत सॉर्ट आवट करूंक, थंय साबार संगती आहात विंगड करूंक, थंय साबार संगती आहात आमी बऱ्यो संगती आरावूंक आनी हेरांक दिवंक, हेरांक दिवंक. वय मोगाच्या न्हू, तर ती कृपा आमी मागूंक जायी समया लागची, कित्याक आमी ताचीं भुरगीं. समयान आमकां बरेंच करूंक शिकयलां आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा जंय तो गेलो तें बरें करीत गेलो. तर ताचीं भुरगीं आमी जावन आसता, आमी बरें करीत वसोंक आसा, हें आमचें वडू मिस्सांव देवान आमकां दिल्लेलें. तर मगाच्या न्हू, देवाचो देवाची कृपा आनी ताचो आदार आमी मागया. वर्त्या रितीन आयच्या दिसा बरें दिवंक, बरें करूंक कुटुंबा जिणयेन. जेदना आमी बरें तेदना हेरी बरें, जेदना आमी बरें मिसतांव तेदना आमच्या बरेपणाचो परिणाम धनात्मक परिणाम हेरां वयर पडटा. जेदना आमी बरें चिंतांव आमच्या चिंतपाचे बरो परिणाम हेरां वयर आसता. जेदना आमी बरें दितांव तेदळा तीं बरें दिवंक शिकतात. ल्हान भुरगीं आमकां पळोवन शिकतात, तशेंच आमी हेरांक पळोवन शिकतांव जायत्यो संगती. वय मोगाच्या न्हू, आज समया तावन शिकया. समी आमच्या समोर आसा, ताणें आमकां आदार दिला, ताची कृपा आमकां दिल्या. बरें कितें खोटें कितें म्हूण समजोवचो समजोवची सकत जाणवाय बूद गिन्यान मोत ताणें आमकां दिल्या. तर ताचे लागीं परत आमी विसारया, जिणयेन बरें करूंक, बरें आरावंक आनी ह्या सर्व आमच्या आध्यात्मीक कार्या मुखांत्र, चटवटिका मुखांत्र, ह्या जाळा मुखांत्र बरें आरावंक आनी खोटें सांडूंक, तशेंच बरें हेरांक दिवंक ताची कृपा आमी मागया. आतां आमी समर्पण दितांव आमच्या सर्व विविध गरजां पासत आनी तुमची जवाब अशी जावन आसा तुमी हें गावचें. मोचे हे जीवी समर्पिता जेजू मोचे हे जीवी साडन पाद की चीडे नेत माका तुंक साडून पाद की जीडी नीतळ माका. मोगाळ भाव भयणीनो, सबार गरजो आमच्या दोळ्यां मुखार आसात. आमच्या खासगी जिणयेंत ती सबार गरजो आमच्या थंय आसात आनी आमच्या कुटुंबांत, तशेंच आमच्या वैयक्तीक जिणयेंत आनी आमच्या सामाजीक जिणयेंत आमकां विविध गरजो आसात. ह्यो सर्व आमी सुरेस्परा समर्पण दिवंक आसात. विशेष करून हांगासर आसात काम मेळोवंक म्हणून साबार जाणांनी आमकां विनंती केल्या, विजा मेळो जायी म्हणून साबार जाणांनी विनंती केल्या, पासपोर्ट लाभ जायी म्हणून पासपोर्ट मेळोवंक म्हणून साबार जाणांनी विनंती केल्या, थोड्यांनी सांबाळ मेळोवंक म्हणून आमकां विनंती केल्या. तर या सर्वांक आमी समर्पण दिवया परत गावनो. गे सोमिया गे तू माका काळीस मोचे दिता तुका. गे सोमिया
घे तूं म्हाका काळीज मोचे दिता तुका. बोगाळ भाव भयणीन, आमच्या भुरग्यां बसत आमी मागया, विशेष करून साबार जाणां भुरग्यांनी शिकोवंक बरी मोत लाभच्या खातीर विसारलां. साबार जाणां आवय बापायांनी तांकां अशें एकच टेन्शन कितें म्हळ्यार तांची भुरगीं बरेंक शिकनात. तांकां शिकपाक गिन्यान मोतीची गरज आसा. आपणें शिकजाय म्हणली आशा तांचे थंय उर्जीत जावची गरज आसा. शिकोवंक बरी मोत लाभचें बरी पवित्रत्वाचे कृपेची गरज आसा. तितलेंच न्हय आसता थोड्यांनी गरजागो मोलाक बऱ्या मोलाक विकून वचूंक विसारलां. बोशा साबार तक्रार तांच्या फॅमिलींत आसात, तांच्या कुटुंबांत आसात, हे सर्व बऱ्या तरान तांकां मेळ अशें मागया. तितलेंच न्हय आसता थोड्यांच्या कुटुंबांनी मानसीक पिडा आसात. ही मानसीक पिडा तांचे तावन पयस वचून बऱ्या मतीची भलायकी तांकां लाभ अशें विशेष करून मागया. थोड्या आमच्या युवा जाणांक वायट इश्टागात आसा. ही वायट इश्टागात पयस वचून ताणें बरें शिकोवन तांच्या जिवितांत बरें आरावंक आमी विशेश करून मागया. परत थोड्या जाग्यांचे समस्या आसात. कुटुंबांत हे सर समस्या येताना थंय समाधान आसना, ना समाधान थंय उब जाता. एकामेकाक शांतेन देखचें सोडून एकामेकाक मारन खावच्यो बुदी अशें त्यो वयर येतात. तर जिणेंत मोगाच्यान बरेंपण आरावंक, बरें करूंक, बरें कुटुंबां जिणी जिवंक, कुटुंबांत समाधान शांती येवंक आनी ह्या सर्व गरजां बसत परत आमी मागया म्हणून. घे सोमिया घे तूं म्हाका कुटा मोचे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका कुटा मोचे दिता तुका. मोगाळ भाव भयणीनो, मागीर आमी विशेश करून लग्ना सक्रामेंताक पांय दवरूंक तयार आसचे आमच्या युवा जाणां पासत. साबार जाणां काजार जाल्यार तांकां भुरग्यांचें देणें ना. वय आमकां कळीत आसा एक कुटुंब संपूर्ण जाय जाय जाल्यार आमी समजत हांव कितें गी म्हळ्यार थंय एक भुरगें आसूंक जाय. आनी भुरग्यांच्या देण्या खातीर ती विशेश रितीन आशेतात, लाल येतात. ह्या सर्व जोड्यां बसत आमी मागया. मागीर आमी सर्व आमच्या स्त्रियां बसत, जे कोण गर्भेस्त आसा तांचे बसत. तांकां एका रितीचें भंय आसता, कशें जावंक पुरो म्हणलें भंय तांकां आसता. प्रसूतपणाची दूख तांकां कळीत ना तर पयलो बाळतेर तर फुडलात बाळतेर तर एका रितीची कावजेणी आनी भंय आसता. तांचे बसत विशेश रितीन मागया. बाळतेर तांचो बऱ्या रितीन जावचें बसत. तशेंच मागीर आमी आमच्या सर्व भुरग्यांनी तांच्या वडिलांक खाल जावन जियोवचें बसत. भुरगीं नाचलेल्यांक भुरगीं नात म्हणली चिंता, पूण भुरगीं आसलेल्यांक भुरगीं आपणाक खाल जायनात, सारकें आपणाक समजनात, कुटुंब कितें म्हणून वळखनात म्हणली चिंता आसा मोगाच्यान. तर आमच्या कुटुंबांक आमच्या गरजांक आमी सोम्या समोर हाडया. परत म्हणया गावन आनी अर्पून घे सोमिया घे तूं म्हाका जिवीत मोचे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका जिवीत मोचे दिता तुका. बोगाच्यान आज परत मागीर आमच्या सोमिया लागीं विशेष करून जी कुटुंबां त्या कुटुंबांनी भितीसपणां चड आसात, माट मंत्रां आनी दुश्ट शक्तीची मजत मागचें ते ती एक मनोवृत्ती तांचे थंय आसा. ती मनोवृत्ती पयस जावन निजा देवाक तांणी वळखन परत फाटी येवन देवाक नीज सोडून दराक सोमिया जेजूक तांणी आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक गरजाची सोर कुरपे तेणी तांकां लाभ म्हणून मागया. तितलेंच न्हय आसता रेतीर मागणें आनी कुमसार जावंक थोड्यांक कुरपास ना. रेतीर कित्याक आमी रेतीर करी जाय, कित्याक आमी कुमसार जाय जाय, कित्याक आमी सक्रामेंत जोडी जाय, आमी कित्याक मिसा वस जाय, कित्याक म्हणलें सवाल कित्याक म्हणून केवल मोतीक मात्र काम दितात सोडून काळीज मोतीक आनी अथम्याक तिनाकी ओट्टूक काम दिनात. तसल्या बसो ती मागया विशेश विचार विनी माहिती करतात. आध्यात्मिकता कितें म्हणून समजनात,
देवा सोन भोगतांक कितें म्हणलो ना तर सोमया लागीं आमी मागीर असल्यांक आमी समर्पण दिवया सोमया कित्याक जेदना तो आमची काळजां पडटा थंय आसा स्तुती जेदना तो आमची काळजां पडटा थंय आसा पवित्रत्म जेदना तो आमची काळजां पडटा आमची काळजां लासतात भावार्थान तर मागीर असल्या पासत दिव्या समर्पण परत गावन गे सोमया गे तुमका प्रार्थन मोचे दिता तुका गे सोमिया गे तुमका प्रार्थन मोचे दिता तुका मोगाळ भाव म्हणून देवान आमकां शाबीत दवरलां येदोळ आमी हांगासर येवन पावल्यां आमकां जावंक पुरो ल्हान ल्हान पिडा आसात त्यो सर्व पिडा सोमी आज आपोडता आमकां बोल दिता भलायकी दिता सगत दिता मजत दिता कृपा दिता आमची पिडा आमी समजोवच्याक आमचें उणेंपण आमी देखच्याक अस्कत काय कितें म्हणून आमी समजोवच्याक आमची पातकां कितें म्हणून आमी वळखोवच्याक आनी सांगात आसा आमी मागीर जे कोण विशेश करून बरी भलायकी नासता दोळ्यांची कानाची एसिडिटी गॅस्ट्रीक कॅन्सर डायबिटीस बीपी लिव्हर हार्ट अशे विविध रितीन पायल्स एलर्जी फिट्स गांठी दुख अशे विविध रितीची पिडा सोसून बघून मस्त कष्ट जातात मानसीक रितीन कष्ट जातात शारिरीक रितीन कष्ट जातात अशे विविध रितीन ती कष्ट आसतना सोमी तांकां आपडोवन याज आमच्या मागण्या मुखांत आमच्या समर्पणा मुखांत सोमी तांकां आपडोवन दी तांकां बरें दिवं दी बेसांवां घालून दी मात्र न्हय निजा देवाक वळखोवचें कृपा तांकां दिवं दी शादी तांकां दिवं दी हो शिराप न्हय बगार देवाक वळखूंक एक अवकास म्हणलें ताच्या मोतीक गमोवन दी भितर ते वसोवन दी आनी त्या मुखांतर त्या कृपेन ते वाडोवन सोम्याक आराधन तांणी करीशें मागीर दिवन समर्पण तांकां समर्पिता तुजो मोचे परत समर्पिया समर्पिता जेजू मोचे हे जीवी गे सोमिया गे तुमका पीडा मोची दिता तुका गे गे तुमका पीडा मुझी दिता तुका बगाळ भाव म्हणिनो सबार बोरी खारी आमच्या कुटुंबांनी सोलोंक आसा जावंक पुरो त्या सर्व कार्यांचेर सोम्याचो आशिर्वाद मागीर जावंक पुरो आमच्या पैकी सभा जण आज जुबलेव तांचो आचार सितात ह्या हप्त्यांत जुबलेव तशेंच तांचो जल्मा दिवस या आनी कितेंय बरें खरीं तांच्या घरांनी तांच्या कुटुंबांनी ती आचार सितात तर ती सर्व कार्यां आमी सोम्याक समर्पण दिवया तितलेंच न्हय आसता विविध रितीचे बरेपण अशेंच्या साबार जाणां व्यक्तींनी आमच्या लागीं मागोवंक ताणें विनंती केल्या तांचे सर्व इरादे तांची सर्व तेस आमी मुखार हाडया आनी परत सोम्याक समर्पण आमी गावया गे सोमिया गे तुमका काळी स्पोचे दिता तुका गे सोमिया गे तुमका काळी स्पोचे दिता तुका भाव म्हणिनो सोमयाचे बेसांव काणकोंक आमी आयते जावया दयाकन दिमी घालात सस्ता
प्रार्थुयां हे देवा विचित्र सक्रमंता काल जगोस्टन सवुग्रास तू आम कंसोडलाई तुझा सरोनेचे फॉल्स दान सामचे ते आमी बगा सरको तुझा खुडेचे ने रक्त जा पवित्र मिस्तर कामी मान करूं काम कांदा येन फाव कर सोचिए तने रास करताई सस्ना चा सस्ना आमें